दिव्यवाणी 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 मगाच्या भाव भयणीनो थोड्या तेंपा आदीं आमच्या इस्कॉलांतलो एक भुरगो ताका कॅन्सर जालें, पिड्यान पडलो आनी ताका कठीण कॅन्सरान तो वळवळटालो आनी आमकां खबर मेळ्ळी ती हांगा मस्तू हॉस्पिटलांत मणिपाल आस्पत्र्यांत आनी ताका ट्रिटमेंट जालें. मागीर ते वखदांक हाडून परतून तो घडये घडये तांकां एडमीट जातालो. मागीर आमच्या थंय हळड्यांतल्या एका आस्पत्र्यांत ताका थंय एडमीट केलो तांणी. हांगा हाडूंक जायना तांकां म्हणून मस्तू करशिल्लो तांणी. तांकां इल्लेशे गादे आले, तितल्यान ल्हानशें तोट आलें, मडयेचें पोपलांचें तोट आलें. मस्तू ते कश्ट जाली आनी ताच्या उपरांत ताका थंय ट्रिटमेंट दिवन आसली ती. आनी आमकां खबर मेळ्ळी ती हांगा तासान ट्रिटमेंट खंय येतात सेऱ्यां करता हांगा आयल्यांत म्हणून. मागीर हांव सद्दां ताका पळोवंक येतालो. म्हाका खबर मेळ्ळें त्या क्षणां सांजे रिस्काल जाल्ल्या क्षणां हांवें तांच्या घरा येचें. तांच्या घरा वचून चेरक्याक सांगता बसून आमी उलयताले, हांव आसतेलें हांव. आनी हांव ताका लेक्का आनी पुराय विचारतालो आनी तो म्हाका बरी जाप दितालो. हुशार आलो भुरगो, लेक्का आनी इंग्लीश आनी पुराय विचारन आनी इल्लेशे तामाशे करन हांव 1-1.5 वर तांच्या घरा बसून येतालो. हप्त्यान 2-3 फावटी येतालो ताच्या सरशीन. आनी त्या आस्पत्र्यांत आसलो तो आनी तशें उलोवन करन आनी येतालो. आनी नर्सांची मस्त वळख जाली थंय आसलेल्या नर्सांची. ती येतेली थंय आनी ती आमच्या सांगात आसतेली. हांव मी तमाशा करतना थंय थोडी पदां आनी पुरा हातूं आसली पद्या कवानां आनी पुरा म्हणटालो बुकांत आसली तशें. मागीर इल्लें आमी मागणें करताले, हांव येतालो. आनी दीस येताना तो इतलो तेंप 4 म्हयने थंय आसून बरो जायनासलो भुरगो. हांगा वखदांनी डाक्टरांनी दिवच्या वखदांनी बरो जावंक जालो आनी इल्लो बरो जावन आयलो. म्हाका थोड्या तेंपान एक म्हयनो जालो जावंक पुरो नर्सांनी विचारूंक सुरू केलें, फादर तुमी कालें केलें ताका, कालें केलें, चरको आतां बरो जाता येता म्हणून. चरको बरो जावंक सुरू जाला, कालें केलें तुमी सांगा आमकां. इतले हांगा येतात लोक, तुमी सांगा आमकां एक आयडिया दिया कशें बरें करचें म्हणून. देखून तुमी चेरक्या कडेन तुसारा, ताचे कडेन तिसार म्हाका सांगा म्हणून चेरक्या कडेन तिसारा म्हणून नर्सांक सांगलें हांवें. देखून नर्सां चेरक्या कडेन विचारली ना चेरको पाद्राबान चेरको म्हणालो खंय. पाद्राब येवन म्हाका लेक्का विचारतालो आनी म्हाका इंग्लीश विचारतालो, ग्रामर विचारतालो. आनी विचारल्या उपरांत पाद्राब सांगतालो उलयता. देखून पाद्राब इंग्लीश उलयतालो. देखून म्हाका इस्काल वचोंक परिक्षा बरोवंक आनी हांव 6थाक येता म्हणून म्हाका बगलें गीक इस्काल वचोंक म्हाकाय वसाचें खेळाचें इस्कालांत बरेंचें एग्जाम बरेंचें बरें मार्क काडचें वयरेचें म्हणून म्हाका. देखून पाद्राब विचारतो ना हांव पिड्यान मरता जाल्यार विचारता हांव बरो जाता आनी इस्काल येता म्हणून. देखून पाद्राब म्हाका आयिल्लो लेक्का विचारतालो देखून म्हणून. टिचर म्हाका नर्सांनी सांगलें भायर रावन येताना ती मेळ्ळी नर्सां आनी ताणें म्हळें फादर कली जाप दिली गो गी तुमी इंग्लीश विचारताल्यात खंय आनी लेक्का विचारताल्यात खंय. देखून म्हाका इस्काल वचोंक परिक्षा बरोवंक म्हाका पिडाक गूण जाता. नातल्या पाद्राब विचारतो ना पाद्राब कित्याक विचारता लेक्कांक पुरो आमकां रिविजन करता हें शिकलो गी तें शिकलो गी विचारता कित्याक म्हळ्यार म्हाका इस्काल वचोंक हांव बरो जाता म्हणून. पळय मगच्यान ताका उत्तेजन मेळ्ळें. ताका पिड्यात हांव एक आपूण वयर गूण जाला म्हणलें ताका बगलें. ताका ताची इम्युनिटी सिस्टम वाडत आयली. पयलें वखदां लागनातलें पुरा हिमोग्लोबीन तें उणें आसतालें, चड जावंक सुरू जालें, हिमोग्लोबीन चड जालें ताचें आनी ताची इम्युनिटी पावर चड जालो ताचें. देखून मगच्यान आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार पिडा आयिल्ल्या तक्षणां आमची प्रतिक्रिया कसली जायची. ह्या पिड्याचेर जुस्ता एक मारेकार पिडा आयली. मारेकार पिडा म्हणजे त्या सिरियस सिकनेस मारेकार पिडा आयली. ही पिडा आयिल्ल्या वेळार म्हाका आमी पयलें म्हणटा घालें म्हळ्यार सोम्या पयली प्रतिक्रिया आमची कली म्हळ्यार सोम्या ही पिडा म्हाका कित्याक, लॉर्ड वाय मी कित्याक म्हाका ही पिडा म्हळें. एक सवाल पयल्यान सवाल जावन आसा मगच्यान हांव इतलें मागतां ही पिडा म्हाका कित्याक आयली, ही म्हाका कशी आयली पिडा म्हणून हांव विचारता. ही पिडा म्हाका कित्याक आयली, ही पिडा कशी म्हाका आयली, हांव इतलें मागना गी म्हूण. हें पयल्यान सवाल. दुसरें सवाल आनी एक सवाल हांव विचारता म्हाका बावडटा आसल्यार कुडलें इन्स्टंटली गूण जाता. आय वील बी हील्ड इन्स्टंटली म्हळ्यार तक्षण गूण जाता म्हणून हांव तक्षण गूण जाता. पूण बावडटा नासल्यार म्हाका ही सिरियस पिडा ही कठीण पिडेतान म्हाका गूण जावंक जायना म्हणून. देखून सिरियस पिडा आयिल्ल्या वेळार कठीण पिडा आयिल्ल्या वेळार भिरांकूळ पिडा आयिल्ल्या वेळी म्हाका रक्षण करच्यो संगती कसल्यो संगती आसात की कसले विशय आसात की म्हाका रक्षण करच्यो विशय आसात की म्हूण हांव पळयचें.
वॉट इज द लायन ऑफ माय डिफेन्स, वॉट इज द लायन ऑफ डिफेन्स म्हणून म्हाका रक्षण करच्यो वाटो कश्यो आसात की, कसल्यो संगती आसात की म्हणून ह्यो वाट्याचेर ह्या संगतीचेर घमंड दवरल्यार पिडे वयर जैत करूंक पिडा गूण करूंक आमकां भोव बरें जाता. देखून ह्या लायन ऑफ डिफेन्स म्हणटा हांव, लायन ऑफ डिफेन्स म्हण सांगल्यार ह्यो गूण करच्यो वाटो, गूण करच्यो संगतीचेर आमचें घमंड आमचें मोन दवरल्यार आमकां पिडा गूण करूंक जाता म्हणल्यार म्हजे एक पातयेनी वो अणभव. म्हज्या इतल्या वर्सांत हांव न्हू आस्पत्रेक मस्त बेट करता. हांव हांगा इव्हेंट लोकां बेट करनासलो, कांगनाडी आस्पत्रेक, हेर आस्पत्रेनी, पुरा कोडयाच्या आस्पत्रे आमी खंय आपयल्यार सडावत आमी येताले. आतां इल्ले कस जालो लोक आनी पुरा मस्त येता. देखून म्हाकाय वचोंक इल्लेशें कस जाता. पयलीं हांव आपयताना येतालो. आस्पत्रे बेट करची म्हळ्यार म्हाका भारी पिडेस्तांक. आतां कोरोना आयिल्ल्या उपरांत हांव सडावत वचना, ती लागता वचनाका म्हण डाक्टरांनी सांगलां. देखून ते मास्क आनी पुरा गरजे आनी ते किट आनी पुरा गरजे म्हणून मस्त कश्ट जाता म्हणून आमी वचना. नातल्यार हांव पयलें आपयल्या तक्षण दनपार मागीर येचे जालें पिडेस्तां पळोवंक. वय मोगाच्या न्हू देखून ह्यो गूण करच्या वाटांचेर आमचें मोन दवरचें, घमंड दवरल्यार पिडा गूण करूंक जाता म्हणून. मोगाच्या न्हू आमकां थोड्यो पिडा येतात, थोड्यो फावटी पिडा येतात, थोड्यो पिडा आमकां येतात. त्यो कश्यो येतात म्हळ्यार आमी करची विंचवणी, आमचें चॉयस ह्या द्वारे आमकां पिडा येतात, आमच्या विंचवणे द्वारे. आमी जंक फूड खावंक विंचलें जाल्यार जंक फूड म्हणटा आमी. तेलान बाजुल्लें बैलें खाण आमी आण खातां जाल्यार, आनी बेकरींतलें तें ब्रांड आण खातां जाल्यार, बैलें खाण खातां जाल्यार, तें जंक फूड खातां जाल्यार, आनी तशें तें आमकां आमी पिडाक आमी आमच्या कुडीक पिडाक येवकार मागता. आमचें न्हीद उणी जाली जाल्यार बरें न्हिदाचें आमी एक 7 वरां थावन 8 वरां पासून न्हिदाचें म्हणटात. ताच्या न्हीद उणी जाली जाल्यार सगळो दिसी काम करून वर्कोलीक आनी पियोवणे दरमान आनी कामा दरमान थोडे न्हीद उणी पडटा जाल्यार तें भलायकी आमकां आमची पयस करता. ही भलायकी हाडचे संगतेनी हें भलायकी पयस करचे सगळ्यात टेन्शन आमचें जंक फूड, टेन्शन, न्हीद उणी, वर्कोलीक काम मागीर पियोवणे, आमाल पियोवणे अशें पुरा हें कारण करता. म्हळ्यार आमची भलायकी हाडच्यो संगत्यो न्ही, ह्यो पिडा हाडच्यो संगती. ह्यो पिडा हाडटात त्यो विंचोनी चॉयस केलें जाल्यार आमकां पिडा येता. ह्यो पिडा हाडच्यो संगती. देखून मोगाच्या न्हू पिडा येता वातावरणांतावन, एक आमी करच्या विंचोन येतावन, दुसऱ्यान आमकां पिडा येता आमच्या वातावरणांतावन. कलुशीत जाल्लें वारें म्हळ्यार पोल्युटेड एअर म्हणटा, पोल्युटेड वॉटर, कलुशीत जाल्लें मेळें जाल्लें कलुशीत जाल्लें उदक कलुशीत जाल्लें. खाण पिवानांत कलबेरके म्हळ्यार केमिकल बरशितात. खंय तांदळांत आनी हेर संगतीन गोवांत खंयचे तुमी वस्तू हाडात तातूंत केमिकल बरशितात. म्हाका न्हू आमी आतां पोल्युटेड उदक आमी पळयात केमिकल बरशिल्ली मसली फॉर्मालीन मसलेक आतां केमिकल बरशितात. फॉर्मालीन म्हळ्यार बरशितात मसलेक कुसाना अशें दवरता, भितर पुरो कुसता, भायर दिसान गाणी येना, पूण मसली परत मोव जाता भितर फॉर्मालीन. देखून तांदूळ रांदय आख्या किटनाशकां पेस्टिसायड घालतात. आनी आमच्यो आयचो म्हजो टॉपीक विशय जावन आसा पिडा येनातल्या बरी तडवोवच्या विशयांत न्ही, कशी पिडा आमकां येना ह्या विशयान कशें तडवयता म्हणलो हो विशय न्ही. मोगाच्या न्हू देखून आयचो ह्यो टॉपीक हे विशय पिडा येनातल्या बरी कशें निवारचें, पिडा तडवोवची कशी ह्या विशयांत न्ही. ताच्या बदलाक बगार ती सिरियस पिडा आयिल्ल्या वेळी, कठीण पिडा आयिल्ल्या वेळी, सिरियस जाल्ल्या वेळी आमी पिड्यान सिरियस जाल्ल्या वरवीं ते पिडे थावन भायर येवचें कशें, पिडे वयर जैत व्हरचें कशें, पिडा गूण करची कशी, हाव टू डील विथ सिकनेस, पिडा गूण करचें कशें ह्या विशयांत हांवें आयचो टॉपीक हाडयला. देखून मोगाच्या न्हू सिरियस पिडे थावन राखच्यो 5 वाटो आसात. आतां सिरियस पिडे आयिल्ल्या वेळार त्या पिडे थावन भायर येवचें, त्या पिडे थावन गूण जावंक 5 वाटो आसात ह्यो गूण करच्यो. आनी ह्या 5 वाट्या विशयान द लायन ऑफ डिफेन्स, 5 लायन्स ऑफ डिफेन्स म्हणटा आमी ताका. 5 वाटो आसात. देखून पयली वाट जावन आसा मोगाच्या न्हू पिडे थावन राखची म्हाका वाट देवाचें आजारपण बगचें. देव म्हज्या सांगात आसा हें त्या चरक्याक हांवें सांगलें. ह्या चरक्यार उलयतना जेजू आसा निमाणें मागणें करतना जेजू आसा गे म्हणून जेजू आसा पासून म्हाका तो दाखयतलो हांगाच आसा. तुवें बगलोय गे काल सगळो दीस हांव काल आयिल्लो तुका मेळोंक, काल तो आज म्हणसर तुका बगलें जेजू वयफात म्हाका रातीन जेजू म्हज्या लाग गेल्या बरें बगलें म्हणून. देवाचें आजारपण बगचें. केदाळा देवाचें आजारपण आमी बगता मोगाच्या न्हू देवाचें आजारपणाचेर जाग मागसची. देव आसा म्हज्या सांगात आसा म्हाका गूण करता म्हणून म्हज्या जाग माग आसा. जे जाग माग नासतना खंय गे थकली आसा जाल्यार विसार पडला जाल्यार देवाचो विसारत नासल्यार
तें समाज जायना, पिडा गूण जावंक जायना. देवाचें आजारपणाचें जाग माग देव आसा, म्हाका गूण करता, वखदां म्हाका आंगा लागतात म्हणून कॉन्शियसनेस, देवाचेर कॉन्शियसनेस आसा म्हणल्यार कॉन्शियसनेस गामान देवाचेर आसल्यार पिडा गूण जावंक ही पयली वाट. पिडा कठीण पिडा आयल्यार कशें गूण जावचें गे म्हणून ही एक पयली वाट. जिणेच्या हर एका कश्टा वेळी जेजू सांगता आसा. आमच्या कश्टां परिस्थितींत ताचें आजारपण भोगचें, तें अर्थ करचें, हेंच एक हिलींग मोगाचें न्हू. हें थॅरप्युटीक म्हणटा आमी. थॅरप्युटीक म्हळ्यार पिडा गूण करचें थॅरप्युटीक. देखून मोगाचें आज देवाचें आजारपण भोगचें, तें देव आसा म्हळ्यार अर्थ करवचें, हेंच एक व्हडलें हिलींग, हेंच गूण करचें व्हडलें विधान. मत्तेवाच्या वंजेलांत अध्याय 20:8 श्लोक 20 सांगता, सदांच काल संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणटा सोमी. देखून संवसाराच्या आखेर पर्यंत सदांच काल हांव तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणटा सोमी. देखून हेब्रेयांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 13 श्लोक 5 सांगता. हे आमी केदाळे वाचचें आनी थंय आस्पत्रेक मागोवंक गेल्या वेळार ही 2 वाचचीं हांवें. केदाळे पिडेस्त जाल्यार सांगता बसून तांचेर म्हणोवचें. पिडे वेळी जेजू सांगता आसा, म्हाका बळ दिता, म्हाका उत्तेजन दिता, म्हाका आदार दिता, म्हाका सस्टेन करता म्हणलें. श्लोक 5 सांगता 13व्या अध्यायांत हेब्रेयांक बरयल्या पत्रांत 13व्या अध्याय 5 श्लोक सांगता, हांव तुका सांडिना, हांव तुका सोडून घालना, हांव तुज्या सांगता आसा म्हूण. हाच्याक दुसरें वखात जाय गी पिडा तावन वयर येवंक, पिड्याचेर जैत व्हरूंक, पिडा गूण जावंक. हांव तुका सोडून वचना, तुज्या सांगत रावता म्हूण. द लॉर्ड इज माय हेल्पर. सोमी म्हजी मजतदार, सोमी म्हजो मजतदार, हांव भियेना. म्हाका मनशान म्हाका कितें करूंक जाता. देखून सोमी म्हज्या सांगता आसतना मनशान कितें करूंक जाता. देखून मोगाचें न्हू, तुजें फ्युचर तुका काळें जाल्ल्या वेळार, तुका डार्क जाल्ल्या काळेंच जाल्ल्या वेळार फ्युचर भविश्य म्हाका ना. हांव हांगा आस्पत्रेक घरा फाटी येता नांगे म्हळ्यार भोगताना. सोमयाचो सांगाताचो उजवाड, सोमयाच्या सांगाताचो उजवाड तुका आसल्यार तुजें सगळें काळें मोडां पुरो पयस येतात. त्याच्या सोम्याच्या आजारपणाच्या उजवाडान तूं भरताय. देवाचें आजारपण भोगतना पिडा गूण जावंक सुरू जाता, बावार्थ चडटा. आनी बावार्थ म्हळ्यार देव म्हाका गूण करता. तो म्हाका आतां तक्षण गूण करूं पुरो, आजच गूण जावंक पुरो, कुडले गूण जावंक पुरो. पूण जेजू म्हाका निदान गूण करूं पुरो. देव निदान ग्रॅज्युअली निदान गूण करूं पुरो. तें देवाच्या हातांत आसा. थोडे तक्षण मागोन येयल्याशे गूण जातात, थोडे 1-2 हप्त्या उपरांत 3 हप्त्या निदान जातात, थोडे आणखी निदान 6 म्हयन्या उपरांत गूण जाल्ले आहात. म्हाका न्हू तर बावार्थ म्हळ्यार कितें? बावार्थ म्हळ्यार म्हजो मोगाळ देव, म्हज्या मोगाळ देवातें कॉन्फिडन्स आसचें. म्हाका म्हज्या मोगाळ देवातें कॉन्फिडन्स जाता. म्हाका धैर्य आसा देव गूण करता म्हणून, म्हाका सांबाळटा म्हणून, तो म्हजी कॅर करता, जतन करता म्हणून म्हाका धैर्य आसा, म्हाका कॉन्फिडन्स आसा, म्हाका फातयेनी आसा. हांवें पळयनातलें फातयेवचें. हांवें देवान म्हाका दोळ्या मुखार येवन रावन दिसोवन हाडला. हांव तूं ताचें रूप तोंड दोळ्यांनी म्हाका दाखोवना, पूण हांवें फातयेतां. बावार्थ म्हळ्यार विश्वासी संबंद. विश्वासान हांवें ताचे कडेन संबंद दवरचो आनी ताका फातयेवचें, ट्रस्ट करचें, ताका फातयेवचें, विश्वासचें. तो म्हजो मोग करता, म्हजी जतन घेता, म्हणली फातयेनी म्हजी घट्ट करून हाडोवची. तो संबंद म्हज्या आनी देवा मदलो, ताका आमचो बावार्थ म्हणून. देव आमच्या बऱ्याक आनी ताच्या महिमेक, आमच्या बऱ्याक ताच्या महिमेक सगळें रचता, सगळें आसा करता, सर कडी घडतात. ते म्हज्या बऱ्याक आनी ताच्या महिमेक म्हणून फातयेवचें हाका बावार्थ म्हणटात. तो म्हज्या दोळ्यांक दिसना, तो म्हज्या काळजाक ताणें उलयलें आयकना, म्हज्या कानान ताणें म्हज्या काळजांत आयकना ताणें उलयलें. तरी पूण म्हाका कॉन्फिडन्स आसा, जेजू म्हजो मोग करता, ताणें खंयचें सगळें म्हज्या बऱ्याक आनी ताच्या महिमेक म्हूण हांव कठीण फातयेतां. C.S. लुईस म्हूण अमेरिकाचो अत्मीक वडील, एकलो अत्मीक वडील लिडर, तो अत्मीक मुखेली C.S. लुईस म्हणलो म्हणटा की ताची उतरां हांवें कितल्या वर्सांत हांवें म्हजेर दवरल्यान. म्हाका एका पदराबाग, कॅन्सराच्या पदराबाग पळोवंक गेलो. हांव स्टुडंट आलो, ताका फिलॉसॉफी करतालो. तो कॅन्सरांत आलो पदराब. ताका पळोवंक घेताना ताणें म्हाका एक बूक दिलो, वो तूं दवर म्हणून ल्हान एक बूक. आनी तांच्या बुकांत ताणें तांबड्या लायनांत अंडरलायन केल्लें ह्यो लायन्स. C.S. लुईसान म्हणली उतरां ताणें अंडरलायन केली. ती हांवें म्हज्या बुकार बरोवन काडली, हांवें बायपाट करून सोडली, करून घेतली हांवें. ही उतरां तुमी आयकचें आनी काळजान दवरचें म्हणून. मगाच्यान C.S. लुईस म्हणटा, हांव क्रिस्ती जिणी फातयेतां, क्रिश्चानिटी हांव फातयेतां, क्रिस्ती जिणी फातयेतां. सूर्य उदेलो फातयेतल्या बरी. सूर्य उदेलो हांव हर एक दिसा सूर्य उदेताना हांव फातयेतां. सूर्य उदेलो हांवें पळोवंक ना, घरांत हांव भायर वचोंक ना. सकाळीं हांव भायर वचनातल्यार सूर्य उदेलो हांव पळयत फातयेतां.
कित्याक म्हळ्यार सूर्य उदेलो पातयेता म्हळ्यार सुर्याक पळोवन न्ही पूण हांव सूर्य उदेला म्हणून पातयेता कित्याक म्हळ्यार सूर्य उदेला म्हण हेर संगती म्हाका दिसतात. फुलां झाडां दिसतात, रूख झाडां दिसतात, फुलां फळां दिसतात आनी प्रकृती पळयता आनी भितरल्यो घरा भितरल्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका दिसतात. देखून सूर्य उदेला म्हण हांव पातयेता म्हणटा तो. देखून नितीवंतपणाचो सूर्य म्हणटा C.S. लुईस म्हणटा नितीवंतपणाचो सूर्य जेजू परजळटाना म्हज्या जिणेंत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या समाधीन जेजू परजळटाना म्हाका सगळ्यो संगती दिसतात, अर्थ करूंक जातात म्हणटा तो. देखून पिडेंत देवाच्या आजारपणाचो रक्षणाचो अणभव, देवाच्या उजवाडाचो त्याच्या आजारपणाचो अणभव म्हाका अणभव जाताना म्हजी पिडा आपापींत उणी जावंक सुरू जाता, गूण जावंक सुरू जाता. अमेरिकाच्या मिनिसोटा रिसर्च सेंटर म्हण एका बारी पिडे विशयांत अध्ययन करतात, पिडा गूण करच्या विशयांत ते मिनिसोटा रिसर्च सेंटर अध्ययन सेंटर ते रिसर्च करता. आनी तांणी अध्ययन केलां पिडेस्तांक मोगाच्यान पिडेस्तांक आत्मीक संगती वयर संवसारीक संगती मात्र काम दुडू ताचे मात्र न्ही, ताचे रायल्यार न्ही, पूण आत्मीक संगतीरी थोड्यांक मस्त इंट्रस्ट आहा. तांचो जर आसक्त आसल्यार इंट्रस्ट आसल्यार पिडेत रिकवरी बारी फास्ट जाता म्हूण त्या रिसर्च सेंटरान एक रिपोर्ट तयार केला. वय आत्मीक संगतीचे वयर तुका जर तर इंट्रस्ट आल्या आसक्त चड आसल्यार देवाच्या आजारपणाचो अणभव तूं भोगतना तुका हिलींग फास्ट हाडटा म्हणून ते रिसर्च पेपर सांगता. मोगाच्यान हें देखून आतां आमकां कळ्ळें देवाच्या आजारपणाचो आमकां अणभव जाताना ताचेर आमी गामान दवरतना हिलींग जाता म्हणून ही पयली वाट. आमकां गूण करून दुसरी वाट आमचे पिडे वेळी देवान दिवचें अंडरस्टँडींग, देवान दिवचें अर्थ समजोवचें आनी ताच्या लागीं देवान दिवची समजोनी आमी काळजांत दवरची आनी ताचे संगी कॉपरेट करचें. देवा संगी आमी कॉपरेट म्हळ्यार सहकार दिवचो, देवाक आमी सहकार दिवचें म्हणून. तेजा देवा कडेन आमी सहकार दितना कॉपरेट करतना आमचें इम्यून सिस्टम म्हणून आसा पिडा तोडोवची सकत इम्यून सिस्टम म्हणटा आमी इम्यून सिस्टम म्हणटा ही वृद्धी जाता, चडान चड वाडोवन येता. हें कशें कळटा म्हाका हें कळचें कशें म्हळ्यार राहांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 5वो अध्याय वाचा तुमी. थंय नेमान म्हणलो एकलो मिलिटरीचो मुखेली आसता, सैन्याधिपती आसता तो, आनी ताका कोडाची पिडा जाता. ताच्या घरा इस्रायलाचें एक चेडूं ताच्या घरा कामाक आसता, भोव हुशार, भोव शाणें, बुदवंत, कांय शिकप नासतना दुबळी जावन कोणा थोडी कामा चेडवांत, पूण बारी हुशार ती, बारी शाणी म्हळ्यार शाणी तितली बुदवंत तें चेडूं. तें ताच्या दर्या कडेन सांगता, दर्या तुका ही पिडेक जाल्यार तूं आमच्या गांवाक वच, इस्रायला वच, थंय एकलो प्रवादी आसा, तुका गूण करून तो फाटी धाडटा, तूं बरो गूण जावन येताले दर्या वच म्हणून. वो फाटी येता त्या चेडवाक आनी ते ताची साली बरी आसली, कितली वर्सां जावन काम करतना आनी दर्यान पळयलां ताका इतलें. दर्या त्या घरचीं परत दर्याच्या घरचीं सांगतात, नामानाक सांगतात वच म्हणून. देखून सैनाधिपती भांगारू रुपेन काणी काडून येता आनी येवन एलिशा प्रवादीक मेळटा. एलिशा प्रवादी कली खाणीक ताच्या लागींचे काणे ना. तो एकच म्हणटा 7 फावटी जॉर्दान न्हंयत ना म्हणटा. तो म्हणटा म्हज्या गांवांत सिरियांत बऱ्यो युफ्राटीस आनी न्हंयो आसात अपुरबायच्यो, थंय वचून आतां हांव ह्या काल येद्या जॉर्दान न्हंयत हांवें नायजेगी म्हणून. त्या वेळार ती कामागार सांगतात, ताचे ते आले कामागार सांगतात ना ताणें सांगलां कसो आयलाय न्ही दर्या. ताणें सांगलें तो कांय दुसरें कांय व्हडलें कर म्हणून नश्टाचें कांय सांगून व्हडलें करूं सांगना न्ही, न्हंयत एकटे पांय दवरून तूं ये. ताणें सांगलां 7 फावटी बुडोवन वयर ये म्हणून. ताणें सांगल्यार रागान तो येता, न्हंयत तो 7 फावटी बुडटा, एक खेपटी बुडटाना ताचे हात पांय पुरा आनी ताची कात भुरग्यां बरी जाली म्हणून. भुरगें म्हळ्यार फ्रेश कात. देव आमकां गूण करतना त्या नमण्यार करता, म्हळ्यार तो नवी रचना जालो म्हणून. आदलो नेमान तो नवो, एक भुरग्यां नवें जिवीत ते संवसारा येता, तशें नेमान नवो मनीस जालो. आदलो राग, आदलें खोंड, आदलो द्वेश, आदल्यान ताचें वायट खोटेपण ताचें तांव पुरो पुसून गेलें. तो नवो देवाच्या स्पिरितान भरलो, जेजूच्या मोगान भरलो. 10 जाणांक बरो करचो, समाजीक उपकारचो, 10 जाणांक उपकारचो, कश्टांत आसलें आकांतां पावचो, तसलो नेमान जावन जीव काडचो न्ही, जीव दिवचो. येदो मिलिटरी गार वचून सगळ्यांची तो तकली कापतलो आनी तो जीव दिवचो. नवो मनीस जालो. देखून भुरग्यांची कात म्हळ्यार भुरग्या बरी तो जालो म्हणून. तो बरो जालो. कसो तो बरो जालो गे म्हणून. कित्याक ताका एलिशा प्रवादीन जॉर्दान न्हंय ये म्हणून देवान ताच्या मतीन घालें. एलिशा प्रवादीच्या मतीन घालें. एलिशा प्रवादीन देवाचे उतार ताका सांगलें वचून ना म्हणून. कित्याक ताणें देवा लागीं सहकार दिवंक आसा. देखून दुसरो वाट जावन आसा पिडा गूण जावंक देवान सांगलें करीचें.
हांव करिना तशें करिना अशें करिना वखदां खाणायना डॉक्टरा वचना आस्पत्रेक वचना आमी खाणेचें देवा लागीं साकर करचें आमी जुवांच्या अंजेलांत 9 अध्याय 6 आनी 7 श्लोक पळयता जेजू तो कुडो येता सो म्या म्हाका बरो कर म्हणून जेजू लागीं व्हडल्या ताळ्यान मागता जेजू धरणीर शिंपी घालता आनी ते मातयेन शिंपी घालून ताच्या दोळ्यान पुसता आनी वचू सिलो तळ्यांत नावणे धुवन काड म्हणटा तुका दोळ्याचे दिश्ट दिता तो कित्याक जेजून पुसल्या पळोवन जालें की ना तो उठोवन येता थंय वचून दुतान ताची दिश्ट ताका मेळटा तो देवा लागीं जेजू लागीं कॉपरेट करता आनी बरो जाता आमी मोगाच्यानो देवा लागीं पिडेतान गूण जायचे जाल्यार मारेकार पिडा आयिल्ल्या वेळार मारेकार कठीण पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी कित्याक तरी सिरियस सिकनस आयिल्ल्या वेळार देवा लागीं कॉपरेट करचें देव कितें सांगता तें आमी करचें कुमसार जायचें आमी हर एकल्यांक कुमसार जावं सांगता कुमसार जावं कावन्सिलींग जायचेंच तांणी कावन्सिलींग जाता रडटात तांचे जिणेंतल्यान दूख सांगतात आनी बरीं जालीं थोडीं उठोवन चलतात गटात हांव एक लायिल्लें एक 4-5 जाण तरणाटे आमकां इतलो मान दितात आनी सदां मिसायता कित्याक म्हळ्यार तांणी उखोलन हाडिल्लें ताका गटात हांगा तिका कावन्सिलींग गेल्या उपरांत हांगा हांव दर्यो पळोवन नासलें दर्यो पळोवंक गेलें मागीर तूं हांगा बस म्हणून नांव येता रे पळय दर्या लागीं सरली ती आतांय ते चेडे सांगता रडोवन सांगतात आनी ते आमी रेत्रेक येता ते हळ्ळेक रेत्रेक येता ते चेरके मस्त जाणांक आपोवन हाडटात आमचे रेत्रे इगर फुल्ल आसता ते चेरके आपोवन हाडटात तरणाटे हेरान ताच्या फ्रेंड्सांक आनी पुरा जाल्लें गडीत सांगून कोणच्या पत्राबान ते गूण केल्लें गे म्हणून ती दर्याच्या वेळ चडली खंय ती सोलोवन तायली खंय दर्याच्या वेळार तिका उखोलन हाडिल्लें सोलोवंक जायनासलें देखून 1.5 वर तिच्या लागीं उलोवन मी तिका तिच्या खातीर आमी मीस पेटोवन तिका कुमगार दिवन आनी जेजू तुवें सांगत आसा म्हूण ही 5 मेटां तिका सांगल्या वेळार ती बरी जाली प्रेज द लॉर्ड म्हज्या भाव भयणीनो आज आमी विचारीचे हांव हर एकल्यान आमी विचारीचे देवा लागीं कॉपरेट करूंक हांवें कितें करीत जाय म्हणून हांवें म्हाका ती विचारीचें देवा लागीं हांवें कशें कॉपरेट करचें हांवें कितें केल्यार देवा लागीं कॉपरेट केल्यार जाता देवा कडेन साकार दिवंक साकार सोंग हांवें कितें करचें म्हणून ह्या सवालाक आमी जाप सोदून काडचें मोगाच्यानो हार्वर्ड हेल्थ न्यूज म्हणून एक तांचें न्यूज लेटर आसा मोगाच्यानो हेल्था विशयांत भलायके विशयांत तें ऑनलायनीर आमकां मेळटा देखून म्हाका एकलो धाडटा देखून ताचे म्हाका तें लिंक धाडटा हांवें वाचचें बसून आनी तें भारी बरें तें हार्वर्ड हेल्थ न्यूज म्हणून हार्वर्ड युनिवर्सिटी अमेरिकेचें नंबर 1 इन द वर्ल्ड तांचें तें न्यूज भलायके विशयांत एक पत्र येता त्या पत्रांत सांगना हाव टू स्ट्रेंथन युअर इम्युनिटी सिस्टम तुजी इम्युनिटी म्हळ्यार पिडा तोडोवची सकत पिडा तोडोवची इम्युनिटी ती तें कशें घट करची म्हणून ती कशी बळादीक करची म्हजी इम्युनिटी सिस्टम कशें पिडा तोडोवची सकत कशी वृद्धी करची गे म्हणून तांणी सांगलां देखून चुजींग हेल्थी लायफस्टायल म्हणून आमची लायफस्टायल ती भलायकी बरी जायचे खंय हेल्दी जायचे खंय ती आमी चूज करचे खंय विंचोणी करचे खंय आमची पिडा पाड करची विंचोणी करूं जाय पिडा वृद्धी पिडा भलायकी पाड करची विंचोणी करूं जाय भलायकी बरी करची विंचोणी करचें म्हूण ते सांगता ते रिपोर्ट सांगता देखून मोगाच्यानो पयलें ते सांगतात काल्या म्हळ्यार डोंट स्मोक म्हणून फस्ट तांचें ह्या नंबर 1 ते स्मोक करनाकात बिडी सिगरेट वडी नाकात तुमची ताची इम्युनिटी सिस्टम घट्ट आसता कोरोना आयल्यार तुमकां येंत तुमकां सडबादाक करिना ते गूण करूं जाता म्हणटात दुसरें ईट गूड फूड गूड डायट कीप डायट गूड फूड म्हणटात म्हळ्यार तो आमी कांय करचें फिश मीट वेजिटेबल्स एग्स आनी परत खायचे म्हूण सांगतात तांतयां खायचे वेजिटेबल खायचे तें भायलें जंक फूड कांय नाकात म्हूण सांगता तिसरें खालें म्हळ्यार एक्सरसायज करचें त्या तुमकां भलायकी मेळटा म्हणजे एक्सरसायज डेली चलचें एक्टीव दवरचें एक्सरसायज करचें म्हणटात मागीर तुमचें आमचें वेट चड आसूं जो आमची कितली वेट आसाचें पळय तितलीच आसाचें म्हूण सांगतात वेट फूल कंट्रोल करचें म्हूण सांगतात ते धाकटेर मागीर ड्रिंक अल्कोहॉल इन मॉडरेशन म्हूण तांचो आसा 4थें ड्रिंक अल्कोहॉल इन मॉडरेशन म्हणून म्हळ्यार कितलो पियेचें तितलो तूं चड पियेनाकात म्हूण सांगता पूण हांवें विनंती करचें पियेनासल्यार तो भोव बरें म्हणून पियेनासल्यार तो भोव बरें मागीर 6वें जावन आसा बरी न्हीद काडीचें म्हणून बरी न्हीद काडीचें बरी देखून एवॉयड एक्सेसीव वर्क म्हणून टू मच वर्क आनी टेंशन तें उणें करचें म्हणून सांगता देखून हें केल्यार आमची इम्युनिटी पावर चडटा म्हणून ही दुसरी वाट म्हळ्यार देवा लागीं कॉपरेट करचें बरी विंचोणी आमी करचें बरें जेवंक खंयचें आमी पाड विंचोणी करून भलायकेची विंचोणी करचें आनी देवा लागीं कॉपरेट करचें म्हणून आमकां सांगता ही आमी देवा लागीं कॉपरेट करचें बरें न्हिदोवन आल्कोहॉल उणें करून काडून आनी आमची वेट समान काडून एक्सरसायज करून बरें खाण जेवण करून स्मोक करनासतना आमची भलायकी समज देवा लागीं आमी कॉपरेट करचें ताचे बरी मस्त पिडेस्त सांगता पिवोवन स्मोक आनी सिगरेटान ओडून पोपी सोसून कितल्या जाणांक हांगाडटात पिवण्याच्या लिवर आनी पुरा पोपी सोसून आसता देखून आमी देवा लागीं कॉपरेट करचें ही विंचोणी आमी करूं नजो तिसरें मोगाच्यान वाट भलायकी जोडूंक भलायकी हाडूंक वाट जावन आसा देव जानवायचें मूळ
देवान आमकां जाणवाय दिल्या, बुदोवनकाय दिल्या, ती बुदोवनकाय आमी वापारीचे. देखून मोगाच्यान देवाची जाणवायचें मूळ बुदोवनकाय हांवें बुदोवन तूं शाणो जायचें हे भलायके विशयांत दाड्डो जावन वचो, कितें करचें कितें केलें म्हणून पळय. देखून आतांची वखदां मोगाच्यान देवान दिल्लें एक व्हडलें दिर्बें जावन आसा. आमकां समेस्तांक हें वखात देवान दिल्लें एक दिर्बें जावन आसा. आनी हे वखात ताणें दिल्लें दिर्बें जावन आसतना हे वखात आमी गूण जावच्या खातीर हे वखात काणयचे. हांवें म्हाकाय मुसतना आनी म्हळें मॅसेज येताल्यो कोरोनाचें इंजेक्शन काणय नाकात म्हणून, वॅक्सिनेशन नाका पयलें पुंख्या दितना फाटीं घालें. मागीर हांवें दाक्तेरा लागीं मेळ्ळो, दाक्तेराक विचारलें, ते म्हणलें काणयल्यार बरें म्हणून. काणयचें तें इम्युनिटी बरी वाडटा, आमच्या बॉडीक कळटा इम्यून सिस्टम फॉरेन बॉडी हे वायरस येताना कशें ताका अटॅक करचें बॉडीक जाणवाय मेळटा. देखून हें काणयचें म्हूण ताणें सांगलें. देखून हांवें तें वचून फर्स्ट डोजी काणयलो, सेकंड डोजी काणयलो. कांगनाड इतलें बरें अरेंज केलां ताणें वचून. म्हाका 5 मिनटांनी तें इंजेक्शन दिवन धाडलें. 5 मिनटां इंजेक्शन, मागीर 5 मिनटां बसोंक थंय खाली तकली गुंतागे म्हणून. आनी कितलें बरें अरेंजमेंट आनी बरें नितळ हॉलान तें बरें जालें म्हाका. वय मुनयांच्या ग्रंथान मोगाच्यान 15वा अध्याय 14 श्लोक सांगता, जाण्याऱ्यांक काळीज दिलां, जाण्याऱ्यांक बरें काळीज दिलां, जाणवाई सोदूंक काळीज दिलां म्हणून. तांचें काळीज केदाळ जाणवाई सोदूं जाणारी जाता म्हणून. जाण्याऱ्यांक तें जाणवायचें काळीज दिलां, बुदोवनकायचें काळीज दिलां. बुदोवनकाय सोदून काडटात आनी बरे जातात म्हणून. सोदून काड मेडिकल हेल्प टू हील सिकनेस आमी सोदून काडीचे. मेडिकल हेल्प थोडी वखदां नाका ते आस्पत्रेर वचना म्हणून आस्पत्रेर वचाचें आमी. दाक्तेर आमकां देवान दिल्ले ते. देखून लूक फॉर मेडिकल डॉक्टर्स, बऱ्या दाक्तेरांक आमी सोदून काडीचे. देखून हांवें थोड्या बऱ्या दाक्तेरांक जे लिस्ट करून दवरल्या, कोण गे कितें गे म्हणून. देखून तांच्या लागीं तेचें हांवें तांचे लागीं तेचे क्रिस्तांव आसल्या बरोबर हांव गटार आसतना ते डॉक्टर पॅट्रीक म्हणून आसलो, तो मॅड्रासाचो, बेंगलोर सेटल जाल्लो. आनी तो भारी बरो दाक्तेर तो. मामे जेजू कडेन म्हणजे म्हाका क्रिस्तांव दाक्तेर दी म्हणून. आनी तो मेळ्ळो. हांव थंय खाली जाल्यार तेचे मागीर तो दुसऱ्यांक आपोवन म्हाका पांय दूख जालो जाल्यार दुसऱ्यांक. पूण तो फिजिशियन गोवोरमेंट आस्पत्रेन बरें पळयतालो. गोवोरमेंट आस्पत्रेक हांव येतालो, ताका मेळटालो, बरें वखद दिवन म्हाका गूण करतालो डॉक्टर पॅट्रीक. तेच्यान देखून आमी मेडिकल हेल्पा खातीर बऱ्या दाक्तेरांक सोदून काडीचे. हें ती जाणवाय वापारीची आमी वखदां काडूची जाणवाय आनी गूण करची, ताचे मारिफात गूण जायचे. आनी तिसरें चवथें जावन आसाचें म्हाका जाणो आमी सोदीचे फॅमिली सपोर्ट, कुटुंबाचो आदार आनी फ्रेंड्सांचो आदार, इगर्ज मातयेचो आदार आमकां सपोर्ट आसाचे, इगर्ज फिरगर्जेचो सपोर्ट आसाचे. फॅमिली फ्रेंड्स चर्च आमकां स्ट्रॉंग सपोर्ट मेळटा. वो सपोर्ट आसल्यार खंय मोगाच्यान 20% लांब आमी जियेता खंय, लांब आवक मेळटा खंय, पिडेतान गूण जावंक बरें जाता म्हणून. ती सपोर्ट करतना तांणी उत्तेजन दितना म्हूण सांगतात. कार्निये मेलोन युनिवर्सिटी रिसर्च सांगता. तांणी कार्निये मेलोन युनिवर्सिटी आसा, तांणी रिसर्च केलां, तांणी अध्ययन केलां. ती म्हणटात काय म्हळ्यार पर्सनल रिलेशनशीप आसात. आतां भुरगीं आवयचो बारी मोग करता, आवय बापायचो मोग करतात म्हणून. आवय तशें पियाबाईचें, आतां पियाबाई पळय, हांगा बाय एक पियाबाई आसा, इतली मलगडी, ती प्रायवंत दोगांत आसात. तांची भुरगीं ह्या नमनेर ती मोग करतात. ती त्या 10 जाणां भुरगीं एकलो पूत दोगन दुवो सदां ती आनी सुणी तशेंत जावं ती तितलो मोग करून तिचे फणां करतात. आनी कितली बरी आहात पळया, तांची प्राय तुमी येवन पळया, कितली प्राय म्हणून पळया. आनी ती कशीं आसून खेळून आहात पळया. भुरग्यांचो सपोर्ट आनी शेजारूय मस्त मोग करता. शेजारची येवन एक भुरग्यान तांच्या घरा रावंक येता सदां सांजेचें वय तिंत म्हणून, मागीर सकाळीं उठून चलता तशें ही तांचें करून. आनी घर आनी पुसूंक आनी बरें एकली येता तशें कर. देखून तितलो सपोर्ट आसल्या वरवीं देखून युनिवर्सिटीचे रिसर्च हांव करेक्ट म्हणून ओपपाता. तें कितें म्हळ्यार आमची इम्युनिटी स्ट्रेंथन करता. फॅमिली सपोर्ट आसल्यार, फ्रेंड्साचो सपोर्ट आसल्यार आनी इगर मातयेता म्हणून ते मागण्याच्या मनशांनी बरें उलयल्यार आनी सपोर्ट दिल्यार पिडा गूण जावं बारी सुलाभ, पिडा बारी गूण करता. देखून ते इम्युनिटी सिस्टम आमचें स्ट्रॉंग करता, पिडा उणी जाता. देखून उपदेशाच्या ग्रंथांत अध्याय 4:12 श्लोक सांगता, एक सुरो पिड्यान सांपडटा आनी पिड्यान मरता म्हणून. दोग पिडा उणें करतात म्हणून. 2 जाण आसल्यार पिडा उणें करतात, 1 जाण आसल्यार पिडा पयस करतात म्हणून. एकलो पिड्यांत पिडा घालून काडयता, 2 जाण पिडा उणी करतात, 1 जाण सांगत आसल्यार उलोवन करून पिडा पयस करतात म्हणून. मुनयांच्या ग्रंथांत 12 अध्याय 18 श्लोक सांगता, पाड जीब पिडा हाडटा. जिबेन कोणाचें उलोवन नेगेटीव उलयल्या तक्षणा पिडा हाडटा. देखून बुदवंत भलायकी सांबाळटात, भलायकी वृद्धी करतात म्हूण सांगता. गलेतेकारां बरयल्या पत्रांत 6 अध्याय 2 श्लोक सांगता काय म्हळ्यार हेरांची पिडेची हेरांची वजान तांकां वोवंक तुमी सपोर्ट करा म्हणून.
वजन भोवंक तुमी तांकां वजन तुमी सोंसा पिड्याची वजन आयल्यार सोंसा देवाच्या कृपेन आनी उणी करूंक हेरांक आदार दिया म्हणून कॅलिफोर्निया युनिवर्सिटी स्टडी केल्यात आनी 6,500 लोकांचेर 6,500 लोकांचेर तांणी एक स्टडी केला अध्ययन केलां अत्मीक लोकांक पिडा उणी म्हणून ते सांगता अत्मीक कोण अत्मीक जिणी जियेतात अत्मीक जिणेन थोडे स्ट्रॉंग आसात घट्ट आसात आनी ते अत्मीक जिणी दोन मागण्यांत देवाचे उतार ध्यान करतात आनी इगर्जे कडेन पुराय येतात पळय तांकां आवकू बरें आसा म्हणटात कोण अत्मीक जिणी मागण्या रजार ना आनी इगर्जिकेची संवय ना तांकां पावणच्या वर्सां भितर तांचें आवक मूग जाता म्हण सांगतात मगाच्यान हें अध्ययन सांगता काल्यार म्हळ्यार आपत्याक एकटी मागण्या करचें इल्लेशें उणें मागण्या करचें आपत्याक एकटी म्हणी करतात कित्याक शुक्रारचो एक दीस 2 कडेन लायतार म्हणी मागण्या करतात इगर्जेक येता जाल्यार ती 82 इयर्स म्हणसर वाचतात म्हूण सांगतात पूण रेग्युलर मागण्या करतात रेग्युलर देवाचे उतार आयकतात ध्यान करतात कंतार आयकतात मागण्या करतात इगर्जेक येतात जाल्यार मागण्या मिसरजार करतात जाल्यार तांकां 92 वर्सांचें आवक आसा म्हूण सांगतात ह्या 6,500 जाणांचे स्टडी करून तांचे तावन मेळ्ळी जापी सांगात घालून हे स्टडी ते रिपोर्ट तांणी दिला हेब्र्याक बरयल्या पत्रांत मगाच्यान 10 अध्यायी 20 आनी 3 श्लोक 20 आनी 5 श्लोक 25 23 तावन 25 म्हणसर एकामेका उत्तेजन दिया म्हणटा देवाचे उतार एकामेका तुमी उत्तेजन दिया एकामेका तुमी जियोंक आदार दिया एकामेका संतोश पावंक शांती समाधान भोगूंक आदार दिया म्हूण देवाचे उतार सांगता देखून हांव तुजे पासत मागता म्हणटात आमी एकामेका मेळटाना देखून हांव दाळे कोणा मेळ्ळ्याक हांव तुजे पासत मागता म्हणून म्हाका कोणें तुमचे पासत मागता फादर म्हळ्यार बारीक खुशी जाता आमी सगळ्यांक म्हणटा तुजे पासत मागता म्हणून आनी आमी हर एक दीस कोणा बचायला म्हणटा तांकां हर एकल्या मागता उडास दवरून ती सोय करून हाडयल्या म्हाकाच्यान भलायकी बरी भलायकी हाडूंक आनी कठीण मारेकार पिडा आयिल्ल्या वेळार त्या पिड्याचेर जैत व्हरून गूण जावंक 5 वाटो म्हणल्यो ही 5 वाट जावन आसा मेंटेन पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आमचें तें सकारात्मक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आमी घालूंक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड म्हळ्यार काले मगाच्यान एक दीस म्हजी सैरी म्हणटाली म्हजे कडेन तांच्या घरा शेजारात केशे प्रायवंत ताची वखाल सरल्ली देखून तो परतून 1000 जालो आनी ताची बायल ते एक दीस दुसऱ्या कडेन कार काडून दुसऱ्या कडेन येताले मिसाक एक दीस थंय वचून कार स्टार्ट जावना म्हणून मिसा वेळ जाता म्हणून आमच्या सांगत आयली आमच्या सैरे वाटू वाटेर चलून राव हांव येता म्हणून तांचे वाटूत गेलें आनी वाटेर म्हणालें गई तिचे कडेन म्हाका हांव ह्या फिरगेची मिसा येना हांवें पयशेचे लोक पुरो म्हाकाच पळयताशें गोवन म्हणून म्हाकाच पळयता म्हणून तक्षण तिचें दूब तें इंजिनियरींग करतालें गई तें सांगतालें आनी ती तुका पळयतात गे आमी इतलें येता आमकां कोणी पळयना आमकां कोणी पळयना तुका पळयता जाल्यार तूं व्हडली बाळ महान व्यक्ती वय दिल्लीत हांव प्रियांका गांधी आयल्यार सकडी ताका तिका पळयतात देखून तूं तशें तुका पळयता जाल्यार तूं हें महान तूं मस्तू सोबीत म्हणून तिणें त्या चेडवान तिका पॉझिटिव्ह सांगलें वैगी तेणें पटलून धरलें ह्या गाय चेडवाक तेणें देखून मोगाच्यान हो भितरलो मनोभाव पळय सकडी म्हाका पळयता नेगेटीव तूं आमी सकडी म्हाका पळयता कितें म्हण हांव बरी म्हणून हांव बरी हांव लक्षण आसा हांव मोगाळ हांव दयाळ म्हणून म्हाका पळयतात म्हणून तेंच बरें करून चिंतें तें दुसऱ्या कडेन मिसाक येता नेगेटीव चिंतकन हें भितरलो मनोभाव आमचो हें भितरलो मनोभाव नेगेटीव जाल्यार तो मरण हाडटा म्हणून कळून येता पॉझिटिव्ह एटिट्यूड जाल्यार इम्युनिटी सिस्टम आमचें इम्युनिटी सिस्टम बारीक घट जाता आनी कार्डियक रिस्क ना कार्डियक म्हळ्यार काळजाचें रिस्क कांय आसना लोवर रेट ऑफ डिप्रेशन येचें बारी उणें म्हणून स्टडी दाखोवन येता मागीर वाऱ्या ताणूंची पिडा म्हळ्यार शेळ कोंकली ताप वाऱ्या ताणूंचे तो बारी उणें म्हूण सांगता पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आसल्यांक मुनयेच्या ग्रंथांत 17 अध्याय 30 आनी 2 सांगता 30 आनी 2 श्लोक सांगता एक संतोश भरीत काळीज एका मनशाक तें संतोशान भरिल्लें काळीज आसल्यार त्या मनशाक तें वकात म्हूण सांगता तें व्हडलें वकात आसलें बरें वकात मनशाक संतोश काळजांत आसल्यार तें वकात म्हणून देवाचे उतार सांगता पळया मगाच्यान भलायके भशेन कितलें देवाचे उतार आसा म्हणून देखून हॅप्पी पीपल लिव लॉंगर म्हूण सांगता प्रोफेसर एलन वायट आनी प्रोफेसर डायनार आनी स्टडी केला ती म्हणटात हॅप्पी पीपल पॉझिटिव्ह थिंकींग पीपल लिव लॉंगर म्हणटात
स्ट्रेस नासलो बरी भलायकेवंत जिवंक साध्य जाता म्हणून हेलेन वायट आनी प्रोफेसर डायनर सांगतात. ती काल सांगतात म्हळ्यार टेन्शन आसूं नजो, टेन्शन नासल्यार भलायकेवंत जिवंक जाता, भलायकी बरी जिवंक जाता, इम्युनिटी सिस्टम बरें घट्ट आसता म्हणून. देखून रुदान, आकांत, चिंता, तृप्ती नातिल्लें, बेजाराई, गिल्ट फिलींग, पातयेनी ना, हे सगळी आमकां पिडा हाडटा आनी मरण हाडटा म्हणून. खंयचो मनीस पिड्येन ती भुतार परायर पिड्येन ती नांव देव म्हाका गूण करता म्हळ्यार तो गूण करून ताची भलायकी बरी जाता. कोण बळें म्हणटा हांव मानसाना हांव मरता म्हण तेंत उलयता तो मरणाच्या तडेगी पावता म्हणून प्रोफेसर एलेन वायट आनी प्रोफेसर डायनर आमकां सांगतात तांच्या पत्रांत, ताणें बरयला रिपोर्टान सांगतात. देखून पिड्येंत पॉझिटिव्ह एटिट्यूड भोव गरजेचो. देखून आमी बरी जाता. तो भुरगो पळय ताचे ते आमी पॉझिटिव्ह एटिट्यूड घाले लेक्का आनी पुरा उलयलो ताच्या लागीं आमी केदां इस्काला येवंक खेळोंक शिकोवंक म्हण सांगतना भुरगो हुशार जालो. त्या बोन कॅन्सरांतल्यान भुरगो बरो जालो. तशेंच आमी मोगाच्यान पॉझिटिव्ह एटिट्यूड दवरया, जेजूचें आजारपण बगया, जेजून दिल्ली जन्मां अर्थ करून खणया, दाक्तेरांच्यान वोकात आनी पुरा सद्या आनी आमी भलायकेवंत ह्या संवसारांत घट्ट भलायकेवंत जिणी जियेया. प्रेज द लॉर्ड. दिव्यवाणी